तेर्साचे मागणे. सांताक्रुसाची कुरियेन नेवर आमकां आमच्या देवा आमच्यान दुस्मान आहले बापाचे पुत्राचे स्प्रिंता संताचे आमेन. आत्मसमर्पणाचे मागणे. जेजू म्हज्या सुरवंडारा, तुवें तुकाच म्हाका दिल्या देण्या खातीर हांव म्हाका सगळोच तुका भेटयतां. दुनिया म्हजें जिवीत घे, तें तुका तुस्तेचें एक गीत जावं. म्हज्या चिंतपाची तांक घे, तुका सोदपाक आनी फकत तुकाच वळखुपाक म्हाका बळ दी. म्हज्या उगडासाची शक्ती घे, तुवें म्हाका केल्ल्या दयाळपणाच्या यादींनी म्हाका भर. म्हजी खोशी घे म्हजे देवा, तुजी खोशी म्हज्या जिविताचो नेम जावं. म्हजे जेजू म्हजे दोळे घे, दर एका उपकारान आनी दर एके घडयेन ते तुका पळोवंक. म्हजे हात घे तुज्या ताळ्यान आनी म्हजे कान घे तुज्या ताळ्यान आनी म्हज्यान आसलेल्या तुज्या ओतम्याच्या मधुर उल्याक लक्ष दिवंक म्हाका तुजो आदार कर. म्हजे वंट घे म्हजे देवा, तुज्या नांवाची महिमा ती गावंक. म्हजी जीब घे तिच्या ओग्यापणांतल्यान ती तुजे कडेन उलोवंक. म्हजे हात घे म्हजे देवा, जे कोण सगळे म्हाका मेळटात आनी भेटतात तांकां तूंच मेळोवंक. म्हजे पांय घे म्हजे जेजू, जूंय जूंय ते म्हाका व्हरतात, थंय थंय तुजी सेवा करूंक ते म्हाका व्हरूंक आनी म्हजो ओतमो तुका लागीं हाडूंक. म्हजें काळीज घे म्हजे सुमया, तें तुका एक ताबलनाक जावं. म्हज्या सुरवंडारा, म्हज्यान तुका एक बिराड कशें. तुज्या रायपणान म्हाजी राजवटकेक चलोवपाक एक शिवसन कर. म्हाका तुज्या मोगान भर, हे तरेन हांव सारकोच तुज्या मोगान लासून दी. शेवटाक आनी एक हांव धीर घेवन तुजे कडेन मागतां. जे तरेन भेटवणेचे वेदीचेर तूं तो उंडो आनी सोरो तुज्या रोगतान आनी मांसान बदलताय आनी आमकां पोसताय, ते तरेन आयच्या दिसा तुजे सडवणेची येवजण म्हजे सवेन शांती पावोवपाक म्हाका सगळोच बदल. ह्या वरवीं ह्या फुडें हांव आनीक जियोचो ना, भगत तूं म्हज्या सुरवंडारा, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय बापा आनी पवित्र आत्म्या बरोबर, आतां आनी सासणाच्या सासणाक आमेन. आयज आमी ब्रेस्तार उजवाडाचे मिस्तेर भेटयतात. ह्या उजवाडाच्या तेर्सान आमी सायबीन मांयक फुडें घालून आमच्या तरणाट्या भुरग्यां पासत मागुया, तांकां देवान बरें मौत आनी गिन्यान दिवंक. सोत मानता देव बापा सुर्गींच्या पितमेच्या असणारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुमया जो देस्पी सांता वरवीं घोस सांबाळलो, आंकवार मरयेचे कुशीन जल्मलो. पोंच पिलाताका ताणें कोस्ट सोंसलें, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्यांतलो मोदलो देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजवान बसलाय. थंय तान जिव्यान आनी मेल्ल्यांची मसुबी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पबीज सोबेक, भक्तांचो एकताल, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पबीज जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोडले सुरेश पोचतायसा उस्तड्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोडले सुरेश पोच तुजे तायसा उस्तड्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां हातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. अनोद बापा आनी पुत्रा आनी स्प्रिंता संता. आमेन. ह्या तेर्सान आमी आमच्या मेलेल्या सोयरांचोय उगडास करुया, जेजून तांकां सुर्गींच्या सुखाक पावंक. उजवाडाचो पयलो मिस्तेर. जेजू जॉर्दान नदीन स्नान घेता. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पबीज जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोडले सुरेश पोचतायसा उस्त्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये,
आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. ओनोद बापा आनी पुत्रा आनी स्प्रिंता संता, जशें आदीं तशें आतां आनी सदां काल अशें जावं. म्हजे जेजू बोगूस आमकां निवार आमकां एमकोणाल्या उज्यांतली और सर्गार सगल्या ओतम्यांक बुकोवन चड गरज आसलेल्यांक. माये मोजे बो मोगाल कोरगे म्हाका तुजें बाळ. जावं माये उगडास तुजो सोतोस मोजी जिणेचो. हांव न्हिदून दामतोच दोळे कसलेय विघ्न येतोर पोले. न्हिदूनूय हुस्को म्हाका कसो गोचो मोग तुजो, कसो गोचो मोग तुजो. दुसरो मिस्टर, जेजू काना शारांत लग्नांत आपली मोहिमी परगट्टा. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पबीत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बोगूस, आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा
उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. उनत बापा आनी पुत्रा आनी स्प्रिंता संता जशें आदीं तशें आतां आनी सदां काल अशें जावं. म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाल्या उज्यांतली और सर्गार सगल्या ओतम्यांक बुकोवन चड गरज आसलेल्यांक. सोकांची जाग जातोस तोंडार मोज्या दिसपांतोस पयलिया चिंतना मोजी जेजूची आनीक तुजी हांव न्हिदून तूच दोळे कसले विघ्ने तर पडले न्हिदेंतूय हुस्को म्हजो कसो करचो मोग तुजो कसो करचो मोग तुजो. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचे सर्गीचे राज परगट्टा आनी पातकी मोन बदलूंक उलो मारता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पबीत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेश पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये
आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तुजे तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. अनुद बापा आनी पुत्राक आनी स्प्रिंता सांता, जशें आदीं तशें आतां आनी सदां घाल अशें जावं. म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां कोणाल्या उज्यांतली वर सर्गार सगल्या ओतम्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. माये माये मोगाले तूं आमकां पावगी, आमची काकूट कोर, आमची काकूट कोर. हांव न्हिदून दामतोच दोळे, कसलें विघ्न येतोच पोले. न्हिदेन तूय हुस्को म्हजो, कसो करचो मोग तुजो, कसो करचो मोग तुजो. चवथो मिस्तेर, जेजू कालवार पर्वतार पर्यान आपलो कुरीस घेवन वेता आनी आमकां रुपांतर जाता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. नमान मरे कृपेन बोल्ले, सर्वेस्पो तायसा,
उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. उनत बाप्पा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या, जशें आदीं तशें आतां आनी सदां काल अशें जावं. ओ म्हजे जेजू, बगोस आमकां निवर आमकां कोणाल्या उज्यांतली और सरकार सगल्या आत्म्यांक बोकोन चड गरज आसलेल्यांक. भो मोगाल माय आमचे थंय तूं राव, गोरजे आकांताक सदांच तूं पाव. भो मोगाल माय आमचे थंय तूं राव, गोरजे आकांताक सदांच तूं पाव. माये काकुतीचे माये मोगाचे, माये तुशे गुणांनी बोललेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे, माये तुशे गुणांनी बोललेले. पांचवो मिस्तेर, पास्कांचें जेवण. जेवणा वेळार जेजू पवित्र युकरिस्ट घोट्टा. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाळ. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सुरेस्पोच तायसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. उनत बापा आनी पुत्राक आनी स्प्रिंता संता. आमेन. जशें आदीं तशें आतां आनी सदां काल अशें जावं. म्हज्या जेजू, भोगस आमकां, निवार आमकां एमकोनाल्या उज्यांतली और सरगार सगल्या ओतम्यांक बुकोवन चड गरज आसलेल्यांक. ओ मोगाल माय, आमची थंय तूं राव, गोरजे आकांताक सदांच तूं पाव. ओ मोगाल माय,
आमचे थंय तूं राव गोरजे आकांताक सोदांच तूं पाव माये काकुतीचे माये मोगाचे माये तुझे गुणांनी बोललेले माये मोगाचे माये काकुतीचे माये तुझे गुणांनी बोललेले. सन्नायता तुकाराणीये काकुतीचे माये तूं आमचो जिवीत अमृत आनी बरो आसो. तुका आमी उलो मात्ता आमी परदेशी एवेची बाळकां ह्या खोंडान आस्कार आनी सुस्कार सोडून आनी रुदन करून माये तुका प्रतांव. तूं आमची शरातिनी तूं काकुतीचे दोळे आमचेर घाल. ह्या परदेसा उपरांत तुजे कुशीचे फळ जेजूक आमकां दाखय. ए शांती ए मोगाल कोंवाले ए दुलोबी आंकवार मरये माग आमच्या पासून जे आमकां जेजून फावो केलां तें बासावणे आमकां फावो जावच्याक. आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोजतायसा उस्त्रामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माया मा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वडार. आमेन. ओनूद बापा आनी पुत्र आनी स्प्रिंता संता आदी आतां आनी सदां काल अशें जावं. परपेस सुकूर सायबीन माय माग आमच्या तरणाट्या भुरग्यां पासत तांकां बरी मोत आनी बरी गिन्यान दिवंक. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोजताय साउस्त्रामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माया मा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वडार. आमेन. परपेत सुकूर सायबीन माय माग आमच्या तरणाट्या भुरग्यां पासत तेणी आपल्या वडिलांक आवय बापायक जाणटा शमाय सापायक बरो रेस्पेत आनी मान दिवंक तांकां बरी गिन्यान आनी पोल दिवन देवा लागीं मागुया. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोजताय साउस्त्रामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. परपेस सुकूर सायबीन माय माग आमच्या तरणाट्या भुरग्यां पासत तेणी बरें आपलें शिकप करूंक रेस्पेतान आनी मानान संवसाराक लेखूंक तांकां देवान कृपा आनी बोड दिवंक. नमान मरे कृपेन बोल्ले सुरेश पोजतायसा उस्त्र्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां हातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनांच्या वेळार. आमेन. ओनूद बापा आनी पुत्रा आनी स्प्रिंता संता आदी आतां आनी सदां काल अशें जावं. एक आमच्या बापा नमान मरे रोजर करुया. सगळे आमचे हे वॉर जाता झगडीं झुजां कितले आमचे तरणाटी भाव भयणां कश्टवताय थिंगा तांकां कोणूच ना आदार दितलो. बापान आपल्या आंज बोडब्यांक धाडून तांकां आदार दिवंक देवा लागीं आदार मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. एक आमच्या बापा आमच्या पाप सायबा पासत सगळे आमच्या पाद्री माद्री भाव भयणी पासत मागुया तांची सावधी पासून आनी तांकां देवान बरें देवस्पण तांचे तकलेन घालूंक आनी आमकां सजमावपाक कृपा आनी बोल दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. ओनूद बापा आनी पुत्रा आनी स्प्रिंता संता जशें आदी तशें आतां आनी सदां काल अशें जावं. सगळे म्हाज्या बराबर हे म्हाजें कोण मागणें तीर्स आयकता तेणी मुनचें म्हाज्या बरा. एक आमच्या बापा नमान मरे सगळे आमच्या मेलेल्या सोयरां दायरां पासत सर्गींच्या सुखाक बेगीनूच तांकां घेवंक जेजून. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटोय ग्राय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पुरो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार अनूद बापा आनी पुत्र आनी स्प्रिंता संता जशें आदीं तशें आतां आनी सदां काल अशें जावं देव बरी रात आमकां समेस्तान दी सायबा मेलेल्यांक सुर्ग आहलेल्यांक सावत भलायकी तुजे कृपेचें बेसव आमचेर घालची सायबीन माय आमेन. निमाण्यो चार वस्तू मनशान सदां काल चिंतून जाणा जावचे. पयले आपले कुडीचें मरण, दुसरी अंतस्कनांची चवकशी, तिसरें बणकोन, चवथें सुर्गीचें सूख. आमेन. आमच्या गरजांनी आमच्या दुखांनी आमच्या विघ्नांनी पावतूं सोदी. आमच्या गरजांनी आमच्या विघ्नांनी आमच्या दुखांनी पावतूं सोदी. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये तुझे गुणांनी बोललेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये तुझे गुणांनी बोललेले. आमचे खातीर भूता लागी माग फावो कोर आमकां सुर्गीचें भाग. आमचे खातीर भूता लागी माग फावो कोर आमकां सुर्गीचें भाग. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये तुझे गुणांनी बोललेले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये तुझे गुणांनी बोललेले. देव बरें करूं. बोनोयत.